क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी जेजूच्या जल्माचे ह्या नतालांचे फेस्त ह्या क्रिस्मस आमी समरमताव। ह्या भागी दिसा पयल्या सुवातेर हांव तुमकां सोमेस्तांक भागी नतालांचे फेस्त मागतां, तशेंच जेजू बाळकाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर मागतां। म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, फाटल्या 4 हप्त्यांत हांव न्हू आमी वो दीस बऱ्या तरान संभ्रमूंक तयार करनासा वय मो। इगर्जमातेन आमकां 4 हप्ते दिल्ले न्ही, आद्वेदाच्या काळाचे 4 हप्ते आमी भायली आनी भितरली तयाराई केली। भितरली म्हळ्यार आत्मीक तयाराई केली म्हूण चिंताव। जेजू लागीं आमचो संबंद आमी घट करूंक प्रयत्न केले। कुंभसारा जाल्याव, मिसांत, मागण्यांत, आराधनांत आमी भाग घेतला। कुटुंबांत आमी तयाराई केल्या, घरची नितळाय, घर आमी सोबयलां, घरदाना गोठो केला थोड्यांनी, क्रिस्मस ट्री दवरला थोड्यांनी, लायटिंग्स जाला, आमी हांगाय पळयता सकड तयाराई जाल्या म्हज्या मोगाच्यान। एक वर्त्या संतोशाची गजल। आतां एक सवाल आमी आमकांच परत्यान एक बटी विचारूंक जाय, जेजूच्या जल्माच्या संभ्रमाक हांव संपूर्ण रितीन तयार जालांगी? दिस क्वेश्चन हॅज टू बी आस्क्ड टुडे न्ही। हांव संपूर्ण रितीन जेजूच्या जल्माची संभ्रम आचरसूंक तयार जालांगी। एक क्रिस्मस खाली फकत क्रिस्तांवांनी संभ्रमचे फेस्त न्ही, सक्कड करतात वय मो, सेलिब्रेशन आसा, मात तांचे इल्ले दुसरें आसूंक पुरो न्ही। पार्टी आसा, म्युजीक आसा, कॅरल्स सिंग करतात, डॅन्स आसा, आनी थोड्या वेळा उपरांत तो संतोश मायाक जाता तांचो। कित्या? तांती एक कारण आसा म्हज्या मोगाच्यान। पूण आमी क्रिस्तांवां वो संतोश, वो उल्हास, वो दाबाजो हे क्रिस्मसाचो वो एका दिसांनी 2 दिसांनी अंत जावचो न्ही। हे आमच्या जिवनांत आमी सदांच क्रिस्मस आमी संभ्रमूंक आसा। कशें संभ्रमचे? जेन्ना आमी जेजूक आमच्या जिवनाचो वांटेली करताव। दॅट इज द डिफरन्स। आमी आनी दुसऱ्यांनी न्ही, क्रिस्तांवांनी आनी अक्रिस्तांवांनी आमी क्रिस्मस सेलिब्रेशन करतना आमी कितें करता? जेजूक आमच्या सांगाता वांटेली जावन आमी संभ्रमता। आनी त्या दाळा मात्र आमचो संतोश, आमचो उल्हास, आमचो दाबाजो दडतो जाता आनी आमचें हें सेलिब्रेशन कंटिन्यूस जाता म्हज्या मोगाच्यान। जर तर आमी क्रिस्तांव जावन, क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन जेजूक आमच्या ह्या तयारेंत, ह्या संतोशांत, दाबाजांत वांटेली दिवंक आमी शकनाव, तर आमचो संतोशी एका दिसांनीच तो मायाक जातलो म्हज्या मोगाच्यान। म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, क्रिस्मस आमकां उगडास हाडटा की जेजू आमच्या जिविताचो उजवाड, आमच्या अख्ख्या संवसाराचो उजवाड म्हणून एक आमकां कळीत करता। जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलें हो संवसार एका तराच्या काळोखाच्या भुयारांत आसुल्लो। लोक देवातावन पयस गेल्लो,
देवाक तो विसरलो. आपणाक कितें बरें लागता तेंच करूंक लागलो. देवान सर्वेस्वर देवान प्रवाद्यांक ताणें धाडलें. कितले प्रवाद्यांक धाडनी तांकां आपणा सरशीन ओडूंक ताणें प्रयत्न केल्यारी लोक देवाक खाण दिनासतना तांचेच करूंक लागलो आनी पातकान पडलो. अन्य देवाची पुजा करूंक लागलो, बोंब्यांची पुजा करूंक लागलो आनी तांचें जिवन पातकी जिणी जावन आयलें. आनी असल्या संदर्भार तीं बंदडेंत आसले, दुस्मानाच्या बंदडेंत आसले. कशें भायर येवचें म्हणून तांकां कळोवंक नासलें. आनी तसल्या वेळार ते सडवणदाराक राखून आसले. म्हज्या मोगाच्यान केदाळा सडवणदार येतलो, केदाळा आमची सडवण जातली, केदाळा आमकां एक नवें जिवीत मेळटलें म्हणून. आनी असल्या संदर्भार जेजू येवच्या सुमार 700 या 750 वर्सां पयलें इजाइया प्रवादी त्या लोकाक बरवसो दिता. कसलो बरवसो? आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. पळया, आनी हें जेजूच्या जल्मांत संपूर्ण जाता. ताची भविश्यवताने केल्लें प्रवादपण. वय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आजी असलोच एक आताराचो काळोखांत आमचो संवसार आसा. आमी एक असलेच एका तराच्या काळोखांत आमी जियेता. वय गे न्हय? TV ऑन करून पळयतना आमकां न्यूज काल मेळटा. झगडे, मारामारी, न्ही, एकामेका मारचे, लुटचे, टेररिजम. खंयचेय एक दीस आमकां बरें न्यूज म्हणून मेळ्ळें आसा? ना. एकामेकाचे पांय ओडचे, एकामेकाच्यो खोडी काडच्यो. आनी ते सोडी आतां आमीच आमचेरच एक दिश्ट करी, आमच्याच जिवानाचेर आमकां राग येता. वय मो, म्हाका येता, तुमकां येना गुत्तू ना. म्हाका राग येता. आमकां आमी झगडे करता, उलयता, निंदा करता. फाटल्यान मुखल्यान उलयनातल्यान आमी फाटल्यान उलयता, न्ही, एकामेका झगडे करता. घरांत शांती समाधान ना थोडे भोवटी. आमची कुटुंबां तुटोवन पडटात. आमच्याच मदें आमी झगडटा. आनी असल्या काळोखाच्या संवसारांत आमी जियोवन आसतना आज आमकां जेजू एक उजवाड जावन आमच्या जिवितांत येता. हें क्रिसमस सेलेब्रेशन, जेजूच्या जल्माचें सेलेब्रेशन आमकां उलो दिता गे, भियेनाका, हांव तुजे सांगाता आसा, हांव तुजे सांगाता आसा. तूं म्हाका तुज्या गोपांत घे, तुज्या घरांत घे, तुज्या जिवानांत घे म्हूण सांगता. मोगाच्यानो, असो जावन आसा देवान आमचो मोग करचो. तो आमचो भरपूर मोग करता म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या खातीर देव सांगता गे, हांव तुजो मोग करता. क्रिसमस, वॉट इज क्रिसमस? मे बी गॉड सेईंग, आय लव यू, आय लव यू एज यू आर. तूं आसले बरीच हांव तुजो मोग करता. कितेंच कंडिशन हांव घालिना. तुजें उणेपण कशें आसा की त्या उणेपणानच हांव तुका तुजो मोग करता. तुवें एकच काम करी जाय, तुवें म्हाका आपणावन घेयचें. तुवें म्हाका तुज्या जिवानांत वांटेली करी जाय आनी खंडीत जावन तुज्या जिवानांत बदलावन हांव हाडटलो. तो इतलो मोग करता की जुवांव अध्याय 3 वळ 16 कितें सांगता? देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सदमणतल्याचो कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बागार ताका ससनीक जिवीत मेळच्याक. आमचे कडेन तो एकच विचारता मोगाच्यानो, आमी ताका सदमानीचे म्हणून. एक जर जेन्ना आमी ताचे आमी सदमानता, आमकां तो नाश जावंक केदींच सोडिना. वय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तो आमच्या सांगाता रावोंक आशेता.
तो असल्या परिस्थितीर की आमी केदाळा आमच्या जिवानांत कितेंच करूंक शकना म्हणून आमी सकता त्या परिस्थितींत तो आमचे संगता रावूंक आशेता. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 123 आमी वाचता आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतात म्हणून पळय. आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतात म्हणून इज्रायाने कोणे इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आसा म्हणून. तुम्ही एक्सपिरियन्स केला की देव तुमच्या सांगाता आसा म्हणून तुम्ही अनुभव केला की या ना. हांवें मस्तपटी केला आनी स्पेशली म्हज्या फाटले 18 वर्सांचे हांगा घरचे जिवानात मस्तपटी केला. जेन्ना जेन्ना म्हजो बरवसो दंडळलो की तेन्ना म्हाका एक रिमायंडर मेळ्ळा हांव तुज्या सांगाता आसा. म्हाका फर्स्ट रिमायंडर 99 हांव अरुणाचल मिशनांत आसतना ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत एज ए डिकन जावन आसतना जेजू म्हज्या सांगाता आसा म्हणलो तो एक बरवसो मेळिल्लो म्हाका. आतां तें एक्सप्लेनेशन करूं वचना. म्हणजे जिवन जातें त्या दीस आमचें तेगा पाद्र्यापांचें जिवन कंप्लीट जातें जाल्यार देव आमच्या सांगाता आसा म्हणून ताणें बसयलें आनी तो आमच्या सांगाता रावलो. इमॅन्युएल. म्हाका हे इमॅन्युएल म्हणलो शब्द आयकतना एक ल्हानशी काणी म्हाका उडास आयली. त्या दीस एकलो ल्हान भुरगो इमॅन्युएल म्हणलो भुरगो एका हळ्ळेंत आसुल्लो. ताच्या एका मोतीन डावट आसुल्लो की देव खंयची भास उलयता म्हणून. देव खंयची भास उलयता म्हणून वचून ताणें बापाय लागीं विचारलें गे पाप्पा डॅडी देव खंयची भास उलयता. बापूय म्हणालो खंय पुता देवाक सगळी भास समजता रे. तूं काले खंयची भास उलयताय. ना पाप्पा म्हाका जाय जे देवाची भास खंयची म्हणून. बापूय म्हणालो म्हाका गुत्तू ना पुता तूं वचून आबा आनी व्हडली माय कडेन विचार. आबा आनी व्हडली माय म्हणली म्हाका गुत्तू ना पुता तूं वचून आमच्या गांवच्या जाणाऱ्यां कडेन विचार. सगळ्यां कडेन विचारतना सकड म्हणटा तूं म्हाका गुत्तू ना. वो बिरमोत सोलोन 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 गेलो. ताका कळ्ळें जें आसलें देव खंयची भास उलयता म्हणून. आनी अखेरीक तो बेथलेहेम शहराक पावता. थंय येताना काळोख जाता ताका जागो मेळना आनी एक कडेन ताका ल्हानशे कांतू इल्लोसो उजवाड दिसता. तो चिंता हांव थंय वचोन म्हणे रावता म्हणून पळयतना तो गोरवांचो गोठो. थंय ऑलरेडी एका कुटुंबान जागो घेतला. थंय सकड कडेन गोरवां आसात आनी एक कडेन आवय बापूय आनी ल्हानशें भुरगें. वो भितर तीर्ण भायर वेता म्हणटना ती आवय ताका आपयता. इमॅन्युएल हांगा हे आमी तुकाच राखून आसा. तुज्या मोतीन एक सवाल आसा. देव खंयची भास उलयता म्हणून तुज्या सवालाक हांगा आसा जाप. आनी तो ती आपल्या भुरग्याक दाखोवन ती सांगता की देवाची भास मोग जावन आसा. देव मोगाच्या भाशेन तो उलयता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो त्याच खातीर देव आमच्या सांगाता जियोंक तो आशेता. इमॅन्युएल देव आमच्या सांगाता. देव आमच्या सांगाता जालो म्हळ्यार तो सोडवण करूंक तो आयलो. काले करूंक आयलो आमची सोडवण करच्या खातीर तो आमच्या सांगाता रावंक तो आयतो जालो. मॅथ्यू चॅप्टर 121 देवदूत दुजेक सांगता ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. पळय देव आमच्या सांगाता जाला म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आसा म्हळ्यार ती एक आमकां बरी खबर. कित्याक आमच्या कश्टांत आमच्या पिडेंत आमच्या हर एका परिस्थितींत कठीण परिस्थितीन तो आमच्या सांगाता आसून तो ताची बरी खबर तो आमकां तो दिता. तो आमकां समजयता
खंयच्याय परिस्थितीर तूं एकलोच उरचो ना, एकसुरो जावचो नाय, बदलाक तुज्या सांगाता हांव आसां. इम्मॅन्युएल म्हळ्यार देव नासतना आमचें जिवान ना म्हणून. पळया, इम्मॅन्युएल म्हळ्यार तो आमच्या सांगाता आसा म्हळ्यार देव नासतना आमी जियोंक जायना. हर एका परिस्थितींत तो आमच्या सांगाता आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें आपलें जिवन एक्सपिरियन्स केला. तो कावणेंत ताका जल्म घेता आसतना ताका खंय जागो मेळोना, तो कावणेंत आसलो. ताका एक घालूंक एक वस्तूर मेळोना, त्या हिवांत तो थंय कश्टलो. तो व्हड जालो, ताका इजिप्ताक ल्हान आसतना इजिप्ताक धांवूंक पडलें. व्हड जालो, ताच्याच मनशांनी ताका आपणायलो ना, ताच्याच इश्टांनी ताका नेगार केलो, इन्कार केलो. सगळ्यांनी ताका इन्कार केलो. ताच्या शिसांनी समेत ताका नेगार केलो आनी ताचे शिस फोळण धांवले. कुर्साच्या मरणाच्या वेळार तो एकलोच आसलो. ते नालिसाचें मरण तो सोंसलो आनी तो आम्हा सर्वां खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. आनी आमच्या की वर्ती म्हळ्यार पाड परिस्थितींत तो येळोन आयिल्लो मनीस देव. आनी तो आमची हर एक परिस्थिती जाणा जाता. वय म्हज्या मोगाच्यानो, आमचें क्रिसमस सेलेब्रेशन, नातालाचें संभ्रम आमच्या जिवनांत अर्थ हाडिचे जाल्यार थोड्यो संगती आमी मनांत दवरूंक जायचे. आमी पळयलें, आमी आयकलें गवळ्या विशयान. वय मू गवळी जागे आसले, गवळी आपणाचें काम करनासले, तांकां दिल्ली रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी ते करनासले. कसली परिस्थिती? हिवांत, कठीण हिंव जाल्यार ते आसले. आनी आज जेजू आज आमकां सांगता, ह्या नाताळांचें फेस्त आमकां संदेश दिता की आमी आमची जबाबदारी बऱ्या तरेन करीचे, आमी सदांच जागोवन रावचे. आनी त्या दाळा देवदूतांची खबर आमकां मेळटली. कसली खबर? 2025 वर्सां पयलें देवदूतांनी गवळ्यांक ती खबर दिली. कसली खबर? तुमकां एक तारक जल्मला, तोच तो क्रिस्त सोमी. आज म्हाका आनी तुका ही खबर देवदूत दिता. जेन्ना आमी जागोय रावता, जेन्ना आमी आमची जबाबदारी करता, तेन्ना मात्र आमी वो ताळो ताचो आयकूंक शकता. आनी सेकंड, आमी आयकलें सर्गीचो दळबाराचो जोमो एक जावन देवाची स्तुती करूंक लागली. पळया, महिमा देवा खातीर, उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक आमी देवाक मानवून चलोवंक आसा. देवाचे उपादेश आमी पाळोवंक आसात, देवाच्या वाटेन आमी चलोवंक आसा, देवाचें उतर आमी आयकूंक आसा. जेन्ना आमी देवाक मानवून चलता तेन्ना मात्र ताची शांती आमकां मेळटली. त्या देखून एंजलस सिलेसियस एक जर्मन मिस्टीक म्हळ्यार मिस्टेक न्ही, एक योगी न्ही, आध्यात्मीकपणाचो मनीस सांगता की Christ could be born 1,000 times in Bethlehem, but in vain until he is born in me. ने? जर तर जेजू ख्रिस्त मुच्या काळजांत जल्मना तर तो बेथलेहेमांत 1000 फावटी जल्मल्यार व्यर्थ. जेजूक मुच्या काळजान, या आमच्या काळजान जल्मोंक एक जागो आमी तयार करूंक आसा. म्हज्या मोगाचो ह्यो संगती आमी आमच्या मनांत दवरूं. त्या दाळा मात्र एक क्रिस्मसाचो संतोश दाबाजो आमच्या काळजांत उरतलो. आमी निरंतर आमी आमच्या जिवनांत क्रिस्मसाचो संतोश आमी अनुभव करतले. आनी एक लास्ट, आनी एकलो मनीस आसा. कोण? छात्राचो इनचार्ज, आता लॉर्ड म्हणयेत. मोरी, जुजे आनी जेजू, सॉरी ऑफकोर्स जेजू भायर येवन नातलो, मोरयेच्या आवयच्या गर्भांत आसलो. वचोन इल्लोसो म्हाका जागो मेळत गे म्हणून विचारता.
तो ताच्या कामात इतलो व्यस्त जालो कित्याक म्हळ्यार ताका पयशे मेळटले जनगणनाक आयिल्ल्या लोकांनी ताचें तें छात्र बरोवन आसलें जेन्ना ताका मस्त संतोश जालो खुशी जाली पयशे आसले ताणें देवाक वळखूंक तो इन्कार केलें ताणें मोगाच्या म्हज्या भावान आनी भयणीनो थोडे फावटी आमच्या जिवनांत असलींच गणितां येवंक पुरो सर्वेस्पर आमचे संगी येवन आमचे कडेन इथे इसारतना आमचे कडेन चडावत आमचे कडेन वेळ मेळचा ना आमी थोडे फावटी सांगता मिसा कित्याक येवनाय आज म्हाका मस्त काम आसलें आं थोड्यांनी म्हणचे आसा हांव मिसावांत आसले कडेन एकला इसारल्या कित्याक आयताराचे मिसाव येना फादर सिर्फ संडे में मुझे छुट्टी मिलती है संडे में मुझे थोड़ा सा रेस्ट लेना पड़ेगा आज मुझी आनी तुजी जबाब इतकी म्हज्या मोगाच्या न्हू जेन्ना म्हाका जेजू संगी इल्लोसो वेळ करसूंक मेळोंक आसा म्हाका जेजूच्या ह्या काल इगर्जेक वचोंक आसा मिसाक वचोंक आसा मागण्यांत वेळ करसूंक आसा म्हजी जबाब कितें त्या खातीर आज आमी आमच्या अंतस्करणाची जडतीकन आमकां इसारूंक जाय हांव खंय आसा त्या खातीर जेजू सांगता की आमी आज ताच्या जल्माचो तो उजवाड घेवन तो उजवाड आमी दुसऱ्यांक प्रसारूंक आसा मॅथ्यू चॅप्टर 5:14 आनी 16 कितें म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरोना कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे बंदा दवरिना भागार घरांत आसल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटेनेर दवरता तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो तो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव मोगाच्या न्हू क्रिस्मसाचो उजवाड आमकां मेळटा आमच्या लागीं दवरूंक न्ही भागार तो उजवाड आमी दुसऱ्या सांगाता शेअर करूंक दुसऱ्या सांगाता वांटूंक आनी एकामेकाचो मोग करून जेजून दिल्लो तो संदेश आमच्या जिवनांत आमी जियोंक आज जेजूच्या जल्माचे फेस्त आमी आचारसीत आसतना जेजू कडेन इतलेंच करपा आमी मागया जेजू तूं कसो कालतो जालोय तूं कसो आमच्या जिवनांत आमच्या सांगाता रावोंक तूं आशेलोय तशेंच आमी कालते जावन तुज्या सांगाता रावोंक जाय अशी कृपा तूं आमकां दी म्हूण आमी मागया